बीजेपीचो नवीन मिनिस्टर रमेश तवडकर हाजो जो काल तांच्या मिटिंगेक एक स्टेटमेंट केलो तो आयज वेगळ्या वेगळ्या मिडियाचेर आयिल्लो आसा. तो पळोवन परत एकदां बीजेपी सरकार आनी बीजेपी सरकारांतले मुख्यमंत्री धरून सगळे मंत्री कितले करप्ट आसा हें सिद्ध जाता. त्या स्टेटमेंटाक रमेश तवडकर म्हणटा खंय की जे पोर्टफोलियो ताका मेळ्ळ्याक तितून भितर कांयच दम ना म्हणून. सो ताका म्हणपाचें आशिल्लें की तितून दाम ना म्हणून, म्हणजे हे सगळे गजाल चल्ल्या त्यो पयशांच्यो. तो म्हणटा स्पोर्ट्स डिपार्टमेंटा खंय सगळे रीण आसा. हे जो पोर्टफोलियो कसले आसल्यार जो काम करपी आसता ताका ट्रायबल पोर्टफोलियो यूज करून ट्रायबलाचे वेलफेअर पळोवपाक जातालें. आयज युथाक कनेक्ट करपाक आनी युथाचो डेव्हलपमेंट करपाक एक वेगळें विजन घेवन काम करपाक शकताले. जो स्पोर्ट्स आनी युथ अफेर्स पोर्टफोलियो आसा. तिसरो आसा art and culture. So portfolio फक्त हे खावपा खातीर जाय हांकां काय काम करपा खातीर जाय हो एक परत एकदां गोंयकारां मुखार स्पश्ट जाता की हो बीजेपी गव्हर्मेंट आनी बीजेपी गव्हर्मेंटाचो मुख्यमंत्री धरून सगळे मंत्री हे सामके करप्ट म्हणून परत एकदां रमेश तवडकराचे हेजेर सिद्ध जालां. आनी ते स्टेटमेंट करता आसतना तो तांकां धमकी दिता की आपूण वेळ पडल्यार राजिनामा दितलो म्हणून.